पंचायत वेंचणुकेक फकत 2 दीस उरल्यात. आपुणूच कसो बरो हें दाखोवपा खातीर उमेदवारांची धांवपळ चल्ल्या. उमेदवार एक्सप्रेस रेल्वेच्या वेगान घराघरांनी प्रचार करतात. पळयात निमण्या पावंड्या वयल्या प्रचाराचे देखावे. फोंड्या, बांदोड्या आनी पेडण्यां पार्शेच्या उमेदवारांनी बरो नेट धरला. घराघरांनी प्रचार करपाक उमेदवारांनी नेटान धांवपळ चलयल्या. पळयात. जो डेव्हलपमेंट जो आसा, जो आमचो बांदोडेचो, तो आमी डेव्हलपमेंट करपाक हेजेर आमी भार भर दिता. जे आमचे काही प्रोजेक्ट कितें आसा गांवांत ते उरलेले आसा, ते आमी कंप्लीट करपाचे प्रयत्न करतले. जशें करून आमी एम्प्लॉयमेंट, जे आमचे आमदार, लोकल आमदार तशेंच पावर मिनिस्टर सुदिन ढवळीकर हाका घेवन आमी गांवचे जे भुरगे बेकार आसा तांकां कामाक लावपाचे प्रयत्न करतले. अशें कितले आहा तुगेले, कितले भुरग्यांक कामाक लावपाचें आहा? आतां भुरगे बेकार खूब आसात. जितले जॉब काय क्रिएट गव्हर्मेंट करिना, जितले आमचे कडेन प्रयत्न जातले, जितले भुरग्यांक आमी लावपाक शकता, तितले आमी भुरग्यांक लावपाचे प्रयत्न करतले. आनी आनी कितें आहा तुगे प्लॅन, कितें आनी आहा? जे आमचे गांवचे भुरगे, जे बाकीचे कितें ते उदरगतीचे बाबतींत जे गोश्टी आसा, ते फुडें व्हरपाचें आमी अवश्य काम करतले. पळय, पंचायत एरिया चडशे रोड्स आहा, रोड्स तुगे सारके ना, गटर सारके ना. हांचे बद्दल तूं लास्ट सरपंच आसलो तरी आसतना सद्या तूं खूब उरलेलें आहा, तर केन्ना हें जातलें? ते रोड्स आनी गटर्स आसात ते प्रॉब्लेम आतांच न्हू, पयलूच्यान आसात, ना अशें न्हू. म्हणून ज्यो गोश्टी आमकां जायो, ज्यो आतां आमकां तात्काळ ज्यो, त्यो आमी कंप्लीट करतात. आमच्या ते वॉर्ड ते आमदाराचो आसल्या कारणान लोक फाटी फुडें एक सांगपाक भियेतात की म्हाजी ही समस्या, ती समस्या, आनी लोक मागीर लोक भियेतात अशे. आनी म्हणून मी एक प्रयत्न केलो की हेच्या फुडें लोकांची समस्या जाणून घेवन ते सॉल्व करपाचो मी प्रयत्न करता. तुमच्या मदीं हें करतलो आनी लोकां पर्यंत पावोवंक शकता, तर ती स्वता खातीर न्हू तर लोकां खातीर वावरतलो म्हणून ह्या हेतून हें करतलो जाल्यार तुमी एक बऱ्या मतांनी म्हाका निवडून दिवचो अशी तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन आशा बाळगता. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार आनी फोंडेच्यान कृष्णा नायक.